स्वताची वेबसायट मेळोवंक नाशिल्ल्यान दूधसागर टूर ऑपरेटर थळाव्या आमदाराचेर भयंकर नाराज आसात. आमदारूच न्हू तर आमच्यो अडचणी आमी थळावो आमदार मुख्यमंत्र्या मेरेन पावयल्यो तरीकूय रिजल्ट ना ताचें म्हणणें. गोंयांत पर्यटन मळाचेर वावुरपी आनी वेवसाय करप्यां मदीं असंतोश निर्माण जाला. मुख्यमंत्र्या कडल्यान आदीं आश्वासन मेळ्ळें तरी अजून प्रश्न जैसे थे आसा. राज्यसभाचो आदलो खासदार विनय तेंडुलकरा कडल्यान ताका आस्त आसा. चवथी आदी प्रश्न सोडयात तांणी मागला. आयकात. आयज आमी माननीय मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताक आमी लास्ट टायमार मिटींग करून येयल्ले आनी आमची सभा जावपा जाय. वारंवार फाटलो जो सिजन आसलेलो तो सिजनाक आमी पत्र व्यवहार करून सगळें जालें आनी तो आमचो धंदो जो आसलेलो तो तसोच चल्लेलो लास्ट टायमार जो कसो चल्लो की ऑनलायनीचेर आनी ते ऑनलायनीचेर फ्रॉड जावन तो धंदो चलयलो. म्हणून आमी ह्या वर्सा तशें जावची न्हू म्हणून आमी पयलीं आमचे सगळ्या ओनर्सांक सगळ्यांक पयलीं आपयलें आनी आमचो जो लास्ट टायमा आमकां सपोर्टाक सगळ्यांनी येवन आमकां सपोर्ट दिल्लो. उदाहरणार्थ आमगेलो विनय भाई, विलास देसाय, मचिन देसाय आनी संकेत आर्सेकर, बालाजी गांवस हेंच्यांनी आमकां सगळ्यांनी सपोर्ट दिवन आमगेलो धंदो चालू करपाक सुरवात केली. तेच पद्दतीन आमी सगळ्यांक आयची मिटिंगेक सगळ्यांक आपयल्ले आनी थोडे आपल्याले पर्सनल कामां इमर्जन्सी जाली आमची थोडे येवपाक शकले ना अशें म्हणून सगळे आमी आसा सगळे आमचे वांगडा आसा अशें म्हणून सगळ्यांक सांगलें. आमी सगळ्यांक हें केल्लें. आमी उदाहरणार्थ आमी लेटर सुद्दां दिल्लें आसा पयलीं. खरें म्हणल्यार हो प्रश्न आमचो आमदारान घेवपा आसलेलो पूण तो कित्याक लागून फाटीं सरला तो म्हाका खबर ना. पूण पर्सनल कितें आसा जाल्यार तें फाटीं दवरून 10 जाणां खातीर तेणें मुखार येवप आसता. आमी लेटर सगळ्यांक केल्लें आसा. आमचे आमदार मागीर फॉरेस्ट मिनिस्टर म्हण दिव्या राणे म्हण आनी सीएम हांकां सगळ्या लेटर पत्र व्यवहार केल्लो आसा. लास्ट टायमाचो पत्र व्यवहार केला. कोणेच आमची दखल घेवना आनी फक्त दोतोर प्रमोद सावंतान आमकां सांगलें करता म्हणून. आनी दोतोरा आमकां आजुनूय विश्वास आसा दोतोर हें घडोवन हाडटलो अशें म्हणून आमकां विश्वास आसा. मुख्यमंत्र्यांचे तुमकां जीएसटी बी सगळे रजिस्टर नंबर बी सगळे केल्ले आसा. सगळे आमची रेडी आसा जीएसटी आनी जीएसटी रेडी जावन सुद्दां आमी आमचे आतां 79,204 रुपया आमी ऑलरेडी जीएसटीक भरलेले आसा. ऑनलायन तो जाल्यार जीएसटी तुमी कशें ना जें कितें आतां पळय आमची दूधसागर टूर ऑपरेटर असोसिएशन म्हणून आमी आमची वेबसायट जीएसटी रजिस्टर केली तेन्ना जो कितें आमचो जो बिजनेस आसा तो बिजनेसा प्रमाणे आमचो मंथली हे जो आसा ट्रीप वायज आमगेले 20 रुपया म्हण किंवा अशें जो इन्कम आहा तो 20 लाखाचे ओवर करता. त्या कारणान आमगेलो ती जीएसटी लागू जाली आमकां. आज पक्षाचो एक लिडर विनय तेंडुलकर तुमचे हांगा तेणें कितें आश्वासन दिलां आमकां? आमकां एक आश्वासन अशें न्हू आमकां तेंचे पूर्ण विश्वास आसा. कित्याक हो धंदो सांबाळलेलो विनय भाईनूच पयलीं सुवातेर. कित्याक तेन्ना आमची गाडयो नासलेल्यो पूण कितें आसा ते गांवा खातीर वावरताले आनी आमी जेन्ना गाडी ना तेन्ना सुद्दां आमी जेन्ना हो आमगे कुळेशी गांव जेन्ना आसा पळय ते आमी ते म्हणून वावरता. कित्याक धंदो गांवा खातीर उरोनी म्हणून आनी त्या टायमाचेर विनय भाईने सांबाळलेलें तें आयज सुद्दां तेजे जे हे चेंजीस कांय जावना. कित्याक तितून भितर तो आमदार जालो, फॉरेस्ट मिनिस्टर जालो, मागीर तुगेले राज्यसभेक खासदार जालो पूण तितून भितर तेजी हें जालें ना कितें अशी हुकुमशाही करपाचें हें जालें ना. तेजें करपा जाता अशें म्हाका तर दिसता पूण ताणें तें आज पर्यंत करूं ना. कित्याक हांवें सुद्दां पर्सनली म्हाका सांग तुका हांवें सुद्दां पर्सनली विनय भाईक अशें जायतें म्हणलेलें पूण तेणें सुद्दां तें अशें पर्सनल घेयनासतना हो 10 जाणांचो विशय आहा तो 10 जाणांचो विशय तेणें असो गांभीर्यान घेवन तो मुखार येयलो आसा. ताका लागून हांवूय बी तेजें देव बरें करूं. हुकुमशाही कोण करता अशें दिसता तुमकां? डेफिनेटली आख्खी मतदारसंघाक खबर आसा. हांवें सांगपाचो प्रश्नूच येना. ही सगळी हुकुमशाही तुमी फाटली लास्ट टायमार पळयता की व्हिडिओ कशे तरेन व्हायरल जाल्या कशे तरेन आमदार आमगेलो कशे तरेन उडवात उडवीची उत्तर दिता हें सगळ्यांक खबर आहा. पर्सनल हांवें सांगपाचो प्रश्नूच ना. आनी उदाहरणार्थ सावड्डे मतदारसंघाचे लोक उलयना आमगेले लोकांक सगळ्यांक खबर आहा लोक उलयना. लोक तें सोसून घेवन 2027 उलोवपा रावल्या. दूधसागर टूर राजकारण करपाचें ना कारण राजकारण करपाचें आशिल्लें 99 काम दूधसागर टूर ऑपरेटरा बरोबर रावचो नाशिल्लो कारण त्या वेळाचेर बाब त्रिबेलो लीड करतालो ह्या आंदोलनाक आनी त्या वेळाचेर आमी ते उबे रावूं नाशिल्ले जाल्यार हो धंदो नॉर्थ गोवाच्या लोकांच्या हातीन वचलो आशिल्लो. मागीर तो केनेडी लेस्टर आसूं हेका लागून आमचे गांवचे लोक भितर पडले भितर आशिल्ले
पूण तांकां तशें भितर दवरलो कारण आमी सत्ताधारी आशिल्ले आमदार आशिल्लो आनी भितर आसतना सुद्दां बाब इबोलो आनी बाकीचे आशिल्ले ते काल्या तांचे भोंवताले मरेचे काय म्हाका याद जाता आनी इतलो बरो भशेन जे हो धंदो उरपाक एक म्हणजे कारणीभूत मनोहरभाई पर्रीकर पयलींचे मुखेलमंत्री आमी ताका सदांच याद करताले कारण हांव तेन्ना फॉरेस्ट मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना म्हटलें की मिनीन आमी एक कायदो करुया वायल्ड लायफान झाडां मारपाक मेळना कितें कोणाकूय कार्पेंटरी युनिट स्टार्ट करपाक मेळना हो धंदो कुळ्या मोल्या आनी काल्या लोकांच्या हातीन आसूं न्ही म्हूण तांकांच आमी दिवया आनी त्या वेळाचेर त्या मनोहरभाईन तो कायदो केलो आनी त्या वेळार ऑनलायन सोडले बाकी सगळे ऑफलायन सोडले आनीक तेजे नंतर 4-5 फावटी मागीर तुमी गेले मुख्यमंत्र्या कडेन आमकां लास्ट टाइम कर म्हणजे आमची कोर कमिटी आसता पक्षाची सगळे कोर कमिटीचे मेंबर हे दुधसागर टूर ऑपरेटरांक त्यांच्या हातीन उरचो म्हणून सगळे सहमत आसा आणि हांव तुमचे कडेन एकदांच येतलो लास्ट आनी ते बी चवथी आदी हो विशय सुटाव जावपाक जाय चवथीचे आदी 15 सप्टेंबर बी कांय न्ही 15 सप्टेंबर जवळजवळ 1.5 म्हयनो आसा आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा आमदार आमचे बरोबर रावतले कामाक मुख्यमंत्री रावतले आमचे वनमंत्री आसा विश्वजीत राणे ते आसतले आनी फॉरेस्ट कॉर्पोरेशन चेअरमॅन दिव्या राणे ती आसतली आनी सगळे लोकप्रतिनिधी पंचायतीचे जिल्हा परिषद मेंबर सगळे आमचे बरोबर आसतले आणि हो प्रश्न निश्चितपणे चवथीच्या आधी सुटाव करपाचो तुमकां उतर दिता